Psalm chapter 25 verse 15 to 17. मुजे दोळे सदांकाल सरेस्पराचेर लायलेले आसात, कित्याक तो मुजे पांय पासांतले सुटयता. मुजेर दिश्ट घाल आनी मुजी दया कर, कित्याक हांव एकसुरो आनी निर्भागी. आकातांतले मुजे काळीज वाटाय, मुज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 139 verse 1 and 2. सरेस्परा, तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयस थावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदें आसा, जैत दितलो झुजारी तो. तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशेंच संतोषतलो आनी तो उल्हासतलो. Psalm chapter 21 verse 11. तुजे विरोध वायट तांणी येवजिले, पास तांणी मांडले, पूण सुफळ ते जावचे ना. Genesis chapter 45 verse 4 to 7. तेन्ना जुझेन आपल्या भावाक सांगले, येया, लागीं सरा. ते लागीं सरले. तो तांकां म्हणालो, हांव जुझे, तुमचो भाव, इजिप्त देशाक तुमी विकुल्लो तो. तुमी तशें केलें म्हूण चिंतून आतां कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदीं धाडला. देशांत दुकळ पडून आतां 2 वर्सां जातात. आणखी 5 वर्सां देशांत दुकळ आसतलो. ह्या काळार जावं कोसाप जावं लुवणी आसची ना. देशांत एक उरलेलो वांटो तुमचे पासत सांबाळूंक आनी एक व्हड सोडवणे वरवीं तुमचो जीव राखूंक तुमच्या की आदीं देवान म्हाका हांगा धाडला. Psalm chapter 100. पृथ्वेच्या सर्व लोकांनो, संतोषान सरेस्परा गीतां गाया. आनंदान सरेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीतां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसा. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा, कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तगता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण.